हाय देव बरी सांज दिव सगळ्यांक तुमका सगळ्यांक नमस्कार आनी येवकार. पयले सुवातेर हांव तुमचे उपकारी कारण तुमी म्हजो तियात्र सपनांतली फुलां हो एक उतल्या दर्ज्यार पावयलो बरो तियात्र म्हणून वाखाणलो हाचे खातीर हांव तुमचे उपकारी. म्हजो तियात्र तुमी मानून घेतलो जायतो लोक जाता आनी म्हजे तियात्र चालू आसात हाचे खातीर हांव तुमचे उपकारी. आतां मातशें इल्ली दूख भोगता कारण कोण तरी कॉमेडी शॉर्ट्स तियात्र ह्या चॅनलाचेर म्हजे तियात्राचे सगळे ताणें व्हिडियोज करून घातल्यात. आमचो तियात्र चालू आसा नवो. जेन्ना हांवें ताच्या चॅनलाचेर युट्यूबाचेर हांवें जेन्ना पयलें तेन्ना हांवें कमेंट्सान बरयलेलें बाबा म्हजो व्हिडियो काड बरे भाशेन बरयलेलें. पूण ताणें आतां कमेंट्स ऑफ केल्यात हांव बरयतां म्हणून कमेंट्स ऑफ केल्यात. म्हजे एकूच मागणें म्हजो तियात्र चालू आसा सपनांतली फुलां हो तियात्र चालू आसा. घडटा जाल्यार बरे भाशेन सांगता घडटा जाल्यार तुवें ते म्हजे सगळे व्हिडियोज घातल्यात ते काडचे. आमच्या तियात्रांनी जायते पावटी सस्पेन्स आसता. आमी खूब त्रास काडटात राती फोडटात दीस पिड्यार कोत्तात बरोवपाक हात पांयान झुळयतात. हे सस्पेन्स तुवें उक्ते घ्या एक विनंती. तुवें बरे भाशेन सगळे व्हिडियोज काडलेले जाल्यार हांव हो व्हिडियो करून पावचो नासलो एक विनंती. आमी व्हिडियो करतात आमी आमच्या बाराबोरच्या डायरेक्टरांचे तियात्रांचे व्हिडियो केल्यार पासून तांचे परमिशन घेतात आमच्या प्रमोशनाक लागून प्रोमोट करून. तूं ओके व्हिडियोज करता सगळीं कांतारां आवट करता सगळ्यांचे वेल्यान तूं एडवर्टिजमेंट घालता तुमी पळोवंक तयार रावात आमचो तियात्र म्हणजे म्हजो तियात्र म्हज्या तियात्राचे प्रोमो म्हज्या तियात्राचे व्हिडियो पळोवंक तयार रावात म्हणजे तूं कोण पाय ह्या तियात्राचो. देखून एक खालती विनंती हांव नको तूं कोण तो तुजें नांव ना चोराचें केन्ना नांव आसना हातूंत तुजें नांव ना कॉमेडी शॉर्ट्स तियात्र कितें बरयलां पूण तियात्र पासून स्पेलिंग तुवें रॉंग बरयलां टी आय ए टी आर तियात्र बट तुवें टी ए आय टी आर कितें बरयलां. तर म्हजी एक विनंती बरे भाशेन खालत्या मनान हांव तुका सांगतां मातशे ते व्हिडियोज काड म्हजे सगळे घातल्यात ते सगळे तियात्राचे व्हिडियोज आसात तुवें घातल्यात सारके पार्ट वन पार्ट टू पार्ट थ्री करून घातल्यात. आमी राती फोडटात तुवें कोणी 150 रुपयांची तिकेट काडली आसतली आनी ते व्हिडियो शूट केल्यात. उपकार करून एक विनंती चोर जायनाका ते व्हिडियोज बरे भाशेन काड कोस्ट कर तुका आनी जाय ते हे आसात व्हिडियोज करून संवसाराक भोंव आनी व्हिडियोज कर बरे बरे व्हिडियोज कर आनी तुज्या चॅनलाचेर घाल तेन्ना तुका वालोर आसतलो देव बेसावून घालतलो. आमचे तियात्र चोरून तुज्या चॅनलाचेर घालनाका म्हजी कांतारां जावं आमचे तियात्र म्हणजे तियात्र काबारूच जावंक ना वत जाता तुवेंच आसा तुवें आख्खो तो युट्यूबाचेर घातलो. उपकार करून विनंती कोंकण कॉमेडी शॉर्ट्स म्हणटा ताका ताचे जे हे आसा थंबनेल आसा तिवूय हांव ह्या व्हिडियोचेर घालता लोकांक कोण मातशें उपकार करून हे काडचे. आमी उपकार मागतात आमी तियात्र सुरू जावचे आदी सांगतात व्हिडियो करिनाकात म्हणून. आतां कोणूय करून वता आपले पर्सनल आपल्याक पळोवपाक जाल्यार ओके तूं तुजे चॅनलाचेर घालता आमचे इतलेय व्हिडियोज आमी घालूंकूच ना तियात्र म्हजो काबार जावंकूच ना. आमी खूब त्रास काडल्या लाखांनी दूर म्हणल्या लाखांनी हो तियात्र फुडें व्हरोंक ते पयशे आमचे अजून येवंक ना आनी येतले जाल्यार खबर ना. पूण तूं आमच्या कुस्तार पयशे करूं नाका बरे भाशेन पयशे कर कोश्टांनी पयशे कर घाम बारोय. आमी दिसाचे आमी रातीचे दीस आनी दिसाची रात करतात तियात्र बरोवंक. एक विनंती उपकार करून मातशे ते व्हिडियोज काड देव बरें करून.